देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक फारिझेव आनी शास्त्र्यांच्या धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले करीत तुमी सर्गींच्या राजांत रेगचे नात. वय भाव भयणीनो, धर्मदिश्ट बरी जावची म्हळ्यार कितें? धर्म पाळचो गे? न्हय, बगर जेजू बरी जावचें. जेजू आमकां कितें शिकयता तें आमी करचें जावन आसा. आमकां कायदे सांगून पाळूंक न्हय, बगर आमचें जिवीतच कायदे पाळचें तसलें जायचें. म्हळ्यार आमचें जिवीतच बोगसाण्याचें जिवीत जायचें. आमचो स्वभाव बोगसाण्याचो जायचें. आमी मोक्करसो स्वभाव आमचो जायचे. कित्याक जेजू बरी आमी जियेचें म्हणून बापाची कुशी जावन आसा. देखूनच जेजू क्रिस्त म्हणटा, जर तर तुका तुज्या भावा विरोध वा तुज्या भावाक तुजे विरोध कितें आसा जाल्यार तक्षण वोस वेदीक जर तर तूं आयलाय जाल्यार काणीक तेंच सोड वोस पयलें राजी जा. मागीर ये. जर तर तुज्या काळजांत कितेंय मेळेपण, खोटेपण आसा जाल्यार राग, मोसोर, हगे, झगडें कितेंय आसा जाल्यार खंडीत देव तुजी मागणी आयकना म्हणटा. आज आमी जायते बडबडतांव, म्हणटाव, कितें झगड करतांव, पूण आमी बोबो घाल्ल्या तितलो देव केप्पो जाला गे म्हणलें सवाल आमकां येता. कित्या पासत येता म्हळ्यार जर तर तुज्या काळजांत नितळाय ना जाल्यार जेजू क्रिस्ताक तुवें न्हेसूंक नाय जाल्यार, स्वताची सुटकेची सुवार्ता तुजे थंय ना जाल्यार, पवित्रत्व तुजे थंय ना जाल्यार, शुभ वार्ता तुवें आयकूं नाय जाल्यार, शुभ वार्ता थंय भावार्थ तुवें दवरना जाल्यार खंडीत तुजी धर्मदिश्ट बरी जायना. देव आसा, देव सक्कड कडेन आसा, पूण तुका अनभव करूंक साध्य ना म्हणटा. वय भाव भयणीनो, आज आमच्या मागण्या वरवीं न्हय देवान मेसवोवचें बगर आमी केदाळा जेजू क्रिस्ताक नेस्तांव तवळ मात्र जेजू क्रिस्ता वरवीं देव आमकां मेसवता. आणि असली जिणी आमी जियेचे म्हणून बापाची कुशी जावन आसा. तवळ आमकां हे हर एकल्यांचो मोग करूंक साध्य जाता. वय केदाळ आमचें काळीज नितळ आसता तवळ वेदी सरशीन येवन जर तर बापाच्या कुशे प्रकार तूं मागशी जाल्यार खंडीत बापाची कुशी मात्र तवळ आमकां मागूंक जाता. आज आमी कितें मागून आसाव? केवल संवसाराच्या दिश्टीन आमची आशा, आमची कुशी मात्र मागून आसाव. बापाची कुशी मागूं ना. देखून आमकां तें मेळना. आमची कुशी न्हय बगर बापाची कुशी आमचे थंय जारी जायचे. एलियाही तशेंच बापाची कुशी करूंक गेलो. 7 पोवटी थंयसर मागता आसतना परत ताचो भावार्थ थंयसर दंडळनाशें तो 7 पोवटी ताच्या सेवकाक धाडटा. पळय दर्या कुशीक पळय, आतां पळय म्हणून. 7 पोवटी 7व्या पोवटी ल्हानशें मोड येता. ल्हानशें मोड दर्या कुशींतल्यान उपसताना तो म्हणटा, आतां व्हडलो पावस वत्ता म्हणून. वय भाव भयणीनो, हें कशें साध्य जालें? कित्याक म्हळ्यार तो देवाच्या संबंदांत आसलो मात्र न्हय, ताचें काळीज नितळ आसलें. ताणें थंयसर आल्तार तयार केल्ली. वय आज आमचे आल्तार भायले आल्तार न्हय, बगर आमचें काळीज तयार जायचें. काळीज काळीज जर तर नितळ आसा जाल्यार खंडीत आमकां देवाक अनभव करूंक जाता. केदाळा राग मोसोर हगे झगडें आसा, संवसार मात्र आमकां अनभव करूंक जाता. संवसाराचें मेळेपण आनी दूख मात्र अनभव करूंक जाता. पूण देवाचें दैवीक समाधान, पवित्रत्म्याचें तें फळ, मोग म्हणलो फळ आमचे थंय येयचें जाल्यार खंडीत जेजू क्रिस्ताक आमी नेसाचे. आमेन.